चवथी खातीर आमच्या कडेन 650 मेगावॅट विजेची तजवीज आसा, अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलां. लोक आपले इत्से प्रमाण सजावट करतात, तांणी घरांत मातशी उणी रोशणाय करपाक जाय. तशेंच चवथी वेळार खांब्या वयल्या लायटीची समस्या जावची न्हय देखून सगळ्या विभागांक लायटीच्यो दरेकी 5000 वस्तू दिल्यात, अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी सांगलां. चड एक 650 मेगावॅट लायट आमचे कडेन आसा. चवथीक लायट इतली लागना. पूण चड यूज जाता न्ही सगळे ज्या सिरियली कडेन घालता. लोक मेळत तशे लायटींग करपाक सोदतात, ती मातशी कमी जाता. हे आमी 5000 फिक्चर्स डिस्ट्रिब्यूट केल्ले आसा प्रत्येक डिविजन वायज. ज्यांचे कोणाच्यो कंप्लेनी आसा, तांणी एक तर म्हाका सांगचें, चीफ इंजिनियराक सांगचें, नाजाल्यार कंप्लेन आमची जे हे आसा नंबर, ताका सांगचें. येदा कदाचीत जर कोणी करूं ना आसत, कोणी कित्याय कितें उलयलो इंजिनियर बी, जाल्यार ताणें कंप्लेन म्हजे कडेन करची. तें एक सिद्ध जाता, Goa is very good as far as supply of power is. म्हाका दिसना आमी एक वाडोवंक ना, वाडयल्या पूण ती. कमी रेटीन पावर लोकांक दिली. पूण